क्रिस्तांतय म्हज्या भोवमोगाच्या भावांनो भयणींनो, जुलयाची 26वी तारीख, जुलय 26, सांत जोकी आनी सांत आन्नाचें फेस्त इगर्जमता आचारसिता. ह्या फेस्ताचे संदेश सुभाशय तुमकां पाठोवंक हांव खुशी व्हरतां. ह्या दिसा वडिलांचो दीस तशेंच प्रायवांचो दीसय संभ्रमतात. कित्या खातीर हो संभ्रम? पयल्यान पयलें सांत जोकी आनी सांत आन्ना हीं दोगांय देवाच्या मांडावळीचीं, देवाच्या विंचवणेचीं, अब्राम आनी मोइशे ह्यांच्या वंशावळीचीं, मोरयेची आवय बापूय जावन सोडवणदार जेजू ताची आब आनी व्हडली माय जावन ह्या संवसारांत जल्मली. तर मोरयेच्या आवय बापायचें फेस्त आमी आमच्या वडिलांचें फेस्त, ह्या मायबाबाचें फेस्त, तशेंच जेजूचो आब आनी व्हडली माय. तर आमकांय ती आब आनी व्हडली माय ह्या मालगडी म्हणून मानून प्रायवंतचो दीस संभ्रमून आमच्या वडिलांक, मायबाबांक, तशेंच आमच्या घरांनी आसल्या उतरप्रायेच्या प्रायवंतांक वा आबा आनी व्हडली मांयक आमी मोगान उल्हासूंचो दीस. तर पयल्यान पयलें सांत जोकी आनी सांत आन्ना हांणी देवाक मानवत आसली जिणी जियेवन जायती वर्सां तांकां भुरग्याचें फळ नातलें तरी देवाचेर विश्वास हाडिनासतना ताका खालती मान घालन ताची खुशी समजोवन ती पाळन मागण्याचें नितळ निस्कळ मन चिंताप, तशेंच हेरांतय न्याय नितीन कोणाकच दुखय नासतना, कोणाकय कसलेंच बादा करिनासतना देवाक कितें मानता तें समजोवन तें खरें जियेल्लीं ही व्यक्ती, हें जोडें भोव पवित्र. आनी ह्या देखून देवान ताच्या योजना प्रमाणें मोरये मायक असली एक आवय बापूय फावो केली. तांचे मुखांतर मोरयेक सर्गीची देणी, सर्गीची कृपा आनीक देवाचें वर्तें आपोवणें ताची आवय जावचें, हें सगळें देवान ताच्या योजना प्रमाणें मांडून हाडलें. सांत आन्ना, आन्ना म्हणल्याचो अर्थ कृपा जावन आसा. ती कृपे भरीत स्त्री. जोकीम म्हळ्यार देव वा सोमी सोडयता, गॉड सेव्स, सुडका दिता, राखता म्हणलो अर्थ. तर सांत जोकिमा मुखांतर देवान आमकां मनशा कुळाकच राखचो, सोडोवचो, सोडवणदार ताचो नातू म्हणल्या भशेन जेजू क्रिस्ताक आमकां फावो केला. तर मोगाच्या भावां भयणींनो, आमी कृपे भरीत सांत आन्नाक देवाच्या हाता खाल, ताच्या सोडवणे खाल जियेल्ल्या जोकी ह्या वर्त्या व्यक्तीक आज मान करता आसतना आमी हर एकल्यानी देवाक मानवत आसली जिणी कशी जियोवचें म्हणलें समजून घेवचें, ताचे उपादेश कशें आमी पाळचे, ताका मानतात असलें जिवीत उतरांनी, करण्यांनी भावार्थ तशेंच कलत्यापणान तें सांबाळून व्हरचें, हें आमी तांचे मुखांतर शिकोवंक आसा. देवान तांकां फावो केल्लें 12 वर्सां उपरांतलें बाळका मोरयेचें तें देणें तांणी देवाक तें जल्मल्ल्या 3ऱ्या वर्सा समर्पिल्लें. मोरयेक तेंपलांत भेटोवचें तें फेस्त म्हणल्या भशेन आमी आतां तें संभ्रमता. तर
देवाच्याच कुशेक तिणें काल जावच्याक देवाची कुशी करून ताची सेवा करच्याक ताच्या खंयच्या योजनाक तिणें आयतें जावच्या खातीर असल्या वर्त्या इराद्यान मोरयेक सांत जोकी आनी सांत आन्नान तेंपलांत भेटयिल्लें जावन आसा. देवभिरांतेन तिका वागोवन मागण्याच्या स्पिरितांत बरोवन कलतेपणाच्या कुरोवान तिका नेटोवन देवाची आवय जावन तांच्या ह्या ल्हान सोबीत भागेवंत कुटुंबांत तिका तांणी मोगान वर्त्या शेगुणांनी बरोवन वाडयल्लें आनी देवाच्या वर्त्या सोडवणेच्या योजनाक तिका आयतें केल्लें. तर असली वर्ती आवय बापूय मोरयेक देवान फाव केल्लीं आसता. आज आमी आमच्या आवय बापांकी उडास काडन तांचो उपकार आठोवन ताणें आमचे खातीर केल्लें बरेंपण, तांणी केल्लो त्याग, तांणी काडिल्ली मेहनत, तांणी वारयल्लो तो घाम, तांणी केल्लो त्याग, तांणी काडिल्ले ते कश्ट आनी भुरग्यांचें बरेंपण आशेवन ताणें केल्ली इल्लीशी आस्त आनी तांचें मागणें आनी तांचें जिवीत हें सगळें आमी उडासा काडया. आमच्या मोगाच्या आवय बापायक आमी आमचो मोग दिवया, उपकारी मौन दाखोवया आनी हर एक दीस तांकां मानता तसलें खलतें जिवीत, शेगुणी जिवीत जियोंक आमी प्रयत्न करया आनी तांचे खातीर आज आनी हर एक दीस ही मागया. तशेंच आज प्रायवंताचें एक फेस्त, प्रायवंतसो दीस, जसो जेजूचो आब आनी व्हडली बाय आमच्या घरांनी आमची मोगाची आब आनी व्हडली माय आसात. आयच्या आधुनीक काळार आज तांकां इल्लो स्थान मान उणो जावन आसा. घरांत तांकां पयस करतात, आश्रयाक व्हरतात या तांकां विसरतात. तांचे तावन आस्त बदीक मालगड्यांत केल्ली तें मात्र आमी आज थोड्या फावटी चिंताव आशेताव. पूण तीं आमच्या मोगाक आशेतात, उपकारी मनाक आशेतात. तर तांकां आमी आमचो मोग दिवन, आमचें उपकारी मौन दाखोवन तांकां मान दिवन, तांकां खालती जावन, तांचें भेसांव जोडन आमी मोरये बरीं, जेजू बरीं, बरीं तांचीं भुरगीं आनी नातरां जावंक प्रयत्न करया. तुमकां समेस्तांक सांत जोकी सांत आन्ना फेस्ताचें व्हरतें आशिर्वाद लाभूं. आमेन.